Welcome to Indian Attire, तुमचे ट्रस्टेड स्टोर. राज्यात चवथी निमतान लोकांनी बऱ्यो गणपतीच्यो सुंदर हलक्यो मुर्त्यो पुजेक लायल्यो. पूण ह्यो मुर्त्यो मातये बदला पीओपीच्यो आशिल्ल्यान विसर्जना उपरांत आता त्यो न्हंयेत आनी दर्यादेगेर उफेताना दिश्टी पडटा. पीओपीच्यो मुर्त्यो वापरूं नाकात अशें सांगूनय लोक विकतात आनी विकतेय घेतात. पळयात दिवचलच्या न्हंयचे वास्तव दाखयता आमचो रिपोर्टर महेश गोवेकार. 11 दिसाची जी चवथ आशिल्ली कालूच सार्वजनीक आमचो गणपती बुडयल्लो आसा आनी आमी पळोवं शकता की हांगासर खुबश्यो मुर्त्यो ज्यो 5 दिसाच्यो 1.5 दिसाच्यो त्यो मुर्त्यो हांगा दिसताल्यो उदकानूच. हेचेर अशें दिसता की ज्यो पीओपीच्यो मुर्त्यो आसूं शकता, कित्याक मातयेच्यो मुर्त्यो आसलेल्या इतके दीस त्यो दिसूं शकना आसल्यो. पूण आजून गव्हर्मेंटाचो बॅन आसून सुद्दां ह्यो मुर्त्यो कश्यो कितें गोंयान पावतात आनी तेचो सेल जाता आनी लोक त्यो मुर्त्यो पुजताय आनी विसर्जनूय करता. पूण एनवायरमेंटाक त्यो घातक अश्यो आसा, कित्याक तर गव्हर्मेंटान बॅन केला त्यो मुर्त्यो विकपाक आनी पुजपाकूय. पूण तरी आसतना लोक खुबशे पीओपीच्यो मुर्त्यो पुजतात आनी तेचें विसर्जनूय करता. पूण त्यो मुर्त्यो खुबशे दीस उदकानूच उरता. तेजो इफेक्ट जो आसा तो वॉटर बॉडीजाचेर जाता. आमी सद्या दिवचल न्हंयच्या हेजे कडेन उबे आसा. पूण कालूच सार्वजनीक गणपती बुडयला, 11 दीस जाले. पूण आमकां खुबश्यो मुर्त्यो दिश्टी पडल्यो ज्यो मुर्त्यो तश्योच आशिल्ल्यो आनी त्यो उदकान दिसताल्यो. आतां सद्या उदक कमी आसा, 1.5 दिसाक खूब उदक आशिल्लें, पूण तरी पण त्यो मुर्त्यो तश्योच आसल्यो. आनी 5 दीस जाले, 7 दीस जाले, 9 दीस जाले, ह्यो मुर्त्यो तश्योच उदकान आसा अशें आमकां दिसतालें. पूण ह्यो पीओपीच्यो मुर्त्यो आसूं शकता, कित्याक त्यो डिजॉल्व जायना आनी तश्योच त्यो उरता. ताचेर लक्ष गव्हर्मेंटान दिवपाक जाय आनी जे बॅन म्हणून घातला ताचेर स्ट्रिक्ट एक्शन अशी घेवपाक जाय. तेन्नाच ह्यो ज्यो मुर्त्यो विकरी घेतात ताचेर कंट्रोल येतलो आनी फुडल्या वर्सा तरी गव्हर्मेंटान हे सिरियस घेवपाक जाय. जे प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे गणपती धाकटे मुर्त्यो आसा पळय ते तश्योच उरता आनी 11 दिसा गणपती पायतना अशे त्रास जाता. त्यो मुर्त्यो पांयान पोंदां तोडल्यो वयता. तेका तर सरकारान कितें करपाचें तें चिंतपाचें. पूण बॅन आसा तरी लोक बॅन आहा तरी लोक हाडटा. पूण गोंयान कशें पावता प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे गणपती? आनी आतां हे न्हंयचेर कितें जालां त्या भितर? ह्या न्हंयेन सगळे चडशे प्लास्टर ऑफ पॅरिसचे धाकटे मुर्त्यो आहा त्यो तश्यो आहात. ह्यो आतां 5-6 दीस 1.5 दिसाचे, 5 दिसाचे, 7 दिसाचे, 9 दिसाचे गणपती तशेंच उरता. 11 दिसाचो गणपती आमी अनंत चतुर्दशी जो पायता तो पावपाक इतली त्रास जाता. आमी देवाक जे पुजता, देवाची पुजा करता विघ्नहर्त्याची, त्यो मुर्त्यो पांयां पोंदां तोडल्यो वयता. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खंडगांवकार आनी सानिका नागवेकर.